माझं नाव अदिता आणि शिवन नाय हा रावता साखळे धावेली कुंड्या धावेली थंयसून हांव सकाळीं पळय सातांक येता तर 12 जाली जाल्यार आमची भोंवडी जायना हांगसर. ह्या भुरग्यांक पळय मनोजान आमच्या आरेखपाचें बंद केल्लें न्हू, तें परत तांच्यान स्टार्ट केल्या. 100 रुपयाचे वाटेक म्हाका येवन परतून वयचें पडटा कसून आनी वयल्यान आमी रिणां जाली. मनोजान आमकां सपोर्ट केल्ल्याक आमी बरीं आसलेली, आतां तेंच्यांनी परतून स्टार्ट केला. तेन्ना आमचो आतां मनोज बाबू हेका रावला न्हू फुटबॉलाक, आमी तेकाच बोड मारून निवडून हाडटली. तो येत जाल्यारूच आमची कामां करतलो. आमचे भुरगे पळय बेकार भोंवतात, लोटेन तेवटेन भोंवतात, तेंकां तो खंय तरी कामांक लायतलो म्हण आमकां आश्वासन आसा. म्हण आमी तेकाच वोड घालून निवडून हाडटली. आमचो सपोर्ट आहा तेका, कित्याक आमचे तेणी पयलीं बरें केल्लें आनी आतां ह्यान फुडें तो करतलो अशें आमकां तेचें आश्वासन आसा. आमी तेच्या शिवार आमी कोणाकूच वोड मारतली.